गुड इव्हनिंग सगळ्यांक बरी सांगवेळ हांव दिता। आयज अशी एक सांगवेळ जे सांगवेळीन आदले आमचे स्टार्स आमच्या ग्राउंडाचेर देऊन आमकां झगझगीत उजवाड दिता आसतना आमी पळयतले। टीम +60 साउथ आणि टीम +60 नॉर्थ अशा दोन पंगडांमदी हांगा एक भोव महत्वाची अशी फुटबॉल मॅच रोखडीच सुरू जाता। सेंट्रल सोशल आंज कुस्तोदियो ही सांस्कृतिक आणि खेळाच्या मळाचेर फाटली कितलीशीच वर्सां सातत्यान वावर करीत आयिल्ली संस्था आयज एका खेळगड्याक वेगळे रितीन ताजो भोवमान करपाक चिंतता आणि ताज्या भोवमाना खातीर दक्षिण गोंयांतल्यान आणि उत्तर गोंयांतल्यान असे कितलेशेच फुटबॉल प्लेयर्स आयल्यात जाणी आपली अख्खी इदाद अख्खे जिवीत फुटबॉलाच्या ग्राउंडार घातला, फुटबॉला खातीर ओपला। तांची कळाशी तांचे कौशल्य आजूय बी तांच्या आंगात आसा जे नवे पिळगेक अजून मार्गदर्शन करता, नवी वाट दाखयता। आजूय बी अशी एक खेळी तांचे कडल्यान आमी अपेक्षित करता ज्या खेळींतल्यान तांणी तांच्या जुवानपणांत तांच्या खेळाच्या जिवितांत जो आपलो वावर दाखयलो, भोवमान जोडले, ताजे फाटल्यान तांची जी मेहनत आशिल्ली त्या मेहनतीची एक झलक आज आमकां तांच्या खेळाच्या रुपांतल्यान पळोवपाक मेळटली, जी आमकां नवे पिळगेक एक प्रेरणा दितली, फुडें सरपाक वाट दाखयतली। टीम +60 साउथ गोवा आसा, तातूंत कितलीशीच अशी नामनेची व्यक्तिमत्व आसा, नामनेचे फुटबॉल प्लेयर आसात जाणी गोंय गाजयला, आनीक इंडिया गाजयल्या, अख्खे आंतरराष्ट्रीय पातळीचेर आपलो खेळ करून आपलें नांव व्हड केलां, गोंयचें नांव व्हड केलां। तातूंत आसात विन्सी आंतांव, लेक्टर मास्कारेनस, टिटो डिकुन्ना, रेमेन पेरेरा, आग्नेलो पिरिस, वॉशिंग्टन नोरोना, संजय डायस, सेमी डायस, डेरिक पेरेरा, आल्बर्ट पिनेरो, जॉन फर्नांडिस, मार्टिन पिरिस, आग्नेलो फॉन्सेका, एचडीओ डिकोस्टा, प्रकाश नायक, एडी फर्नांडिस, फिलिप फेर्राव, रुबियो वास, पांचू पिशेत आणि बाबाजीनो डायस। आम्ही एकदम मोठ्यान ताळ्यो मारया या टीम +60 साउथ गोव्याच्या टीमी खातीर जे म्हाका दिसता रेड आणि ब्लू ड्रेस घालून ग्राउंडार देवल्यात आणि आमच्या दोळ्या मुखार निळो तांबडो रंग नाचयतले थोड्याच वेळा भितर। आयज नॉर्थ गोंयच्यान नॉर्थ +60 ही जी टीम आयल्या तातूंत ब्रह्मानंद आसात, एकदम मोठ्यान ताळे जावनी अर्जुन अवॉर्डी आणि पद्मश्री अवॉर्डी आमचे भाग्य आज तांकां आमच्या ह्या ग्राउंडाचेर खेळटा आसतना पळोवपाक मेळटा। लॉरी बाब आसात, एलन सर आसात, बेर्नार्ड आसा, रोझारियो आसा, बारेटो आसा, मिंगेल, जोसेफ, सुकूर, स्टॅनली, महेश, हिपोलिता, बोस्को, मायकल, पाउल, जेम्स, इस्ताक आणि अहमद। एकदम मोठ्यान ताळे मारया आमी नॉर्थ गोंयच्यान आयिल्ल्या +60 टीमी खातीर, जी आज नॉर्थ साउथ असो एक आमच्या मुखार कडेगाठ अशी झुंज घेऊन आपली काळाशी दाखोवपाचो प्रयत्न करतलो। दोनूय वटेनचे खेळगडी ग्राउंडार देवल्या, सराव करतात, फुटबॉला लागीं आपली संवकळ परत एकदा जागी करतात आणि त्या जागेंतल्यान तांणी आपल्या जिवितांत जे कितें जोडलां ताची एक झलक थोड्याच वेळा भितर आमकां दिसपाची आसा। मोठ्यान ताळे जावनी आमच्या सगळ्या प्लेयरा खातीर। हांवें सगळ्यांची नांव वाचून दाखयली, ताळयो मारले आमी कांय प्लेयरां मदीं। आज आमचे खातीर
जे कांय प्लेयर आयले आसात तांचे फुटबॉलाच्या ग्रावंडाचेर गोंयच्या एकंदर फुटबॉल मळाचेर आंतरराष्ट्रीय मळाचेर मोठें योगदान आसा. नॉर्थ गोंयांतल्यान ब्रह्मानंद सर आसात, त्याच भायर जाणी कुडचडे शाराक एक बरे शिस्तीचें वळण दिता आसतना लॉ अँड ऑर्डर कशी मेंटेन करप हाचें बरें उदाहरण दिवन आपल्या कॅरियराक उंचेल्या पदा मेरेन जे पावले ते एलन बाब आमचे मदीं आसा. एकदम मोठ्यान ताळी आमी तांचे खातीर मारुया. आमचे मदीं डॅरिक बाब आसात, जाणी इंटरनॅशनल केल्यात आनी गोंयचें नांव व्हड केलां. लॅक्टर बाब आसात, जाणी कितलेशाच भुरग्यांक फुटबॉलाची दिक्षा दिवन स्वता आपणे फुटबॉलाच्या मळार सिद्ध करून इंटरनॅशनल मेरेन धांव मारून आपली योग्यताय सिद्ध केल्या. सगळे प्लेयर एकामेका कडेन लायन अप जाल्यात, एकामेकाक हात दितात, एकामेकाक बरें चिंततात आनी आमचें काम तांणी दिल्ले हात तशेंच आमी आमचे हात आमच्या हाताचे मारुया. एकदम मोठ्यान ताळयो आमी तांचे खातीर मारुया. तांकां उर्बा दिवया, उमेद दिवया, जी उमेद आमचे मेरेन ते पावयतले आपल्या खेळाच्या रुपांतल्यान. स्वता खेळटा आसतना कितलेशेच नवे भुरग्यांक नव्या प्लेयरांक फुटबॉल खेळाचेर हाडून फुटबॉल खेळाच्या मैदानाचेर हाडून तांकां फुटबॉल कॅरियर तांचो घडयला. तांकां एक नवी दिशा दिल्या, नवी प्रेरणा दिल्या, नवी स्फूर्त दिल्या. ही स्फूर्त अजूनय तांच्या आंगात जिती आसा, जागती आसा आनी ती अजूनय Take a seat now. येवकार दिव्या हाचे दिसाचे खाशेले आकर्षण तुझे बाप रॉड तियात्रीस फुटबॉल प्लेयर जाणी कुडचडेचें नांव व्हड करपाक
नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोवा वेटरन्सांमध्ये चलतल्या ह्या फुटबॉल मॅचीचो हाफ टाइम जाल्लो आसा. दोन्ही टिमी एक एक गोल करून बरोबरीत आसात. फुडले अर्द जे आमचे मुखार येतले त्या अर्दांतल्यान आयच्या ह्या दिसाक खाशेलेपणान घडोवन हाडिल्ल्या मॅचीक कोण जैतिवंत जाला ताजो निकाल आमकां मेळटलो. या खेळाच्या वेळार खास करून आपले योगदान दिवपी संस्थेच्या वतीन आज एक खाशेली एक खेळाची दाखवण हांगा जाली. जातूंत दक्षिण गोंयचे आमचे जाणकार वडील तशेंच उत्तर गोंयचे जाणकार वडील जाणी फुटबॉलाच्या वेळार आपले आयुष्य वेचलां, नवे भुरगे घडयल्या, तांचे मदीं आपली कळाशी दाखोवपी एक मॅच हांगा चलता. हाफ टाइम जाल्लो आसा आणि दुसरो हाफ टाइम येवचे मदीं एक ल्हानसो भोवमानाचो सुवाळो आमी घडोवन हाडटात. जे फुटबॉल प्लेयर आपल्या आंगातली कळाशी दाखयतात तातूंत नॉर्थ गोवा वेटरन्सा मध्ये आसात गोंयचे सुपूत जाणी इंटरनॅशनल मळाचेर गोंयचें नांव व्हड केलां, देशा खातीर प्रतिनिधित्व केलां. ते ब्रह्मानंद सर, लॉरी बाब, एलन बाबडिसा, बेर्नान रोजारियो, बारेटो, मिंगेल, जोसेफ, सुकूर, स्टॅनली, महेश, हिपोलिता, वस्को, मायकल, पाउल, जेम्स, इस्ताक आणि अहमद. दक्षिण गोंय टिमीत विन्सिवाब, लेक्टर, मास्कारेनस, टिटो, रेमंड पेरेरा, अग्नेल प्रिस, वॉशिंग्टन नोरोना, सेमी डायस, डेरिक पेरेरा, आल्बर्ट पिनेरो, जॉन फर्नांडिस, मार्टिन पिरिस, अग्नेल फोन्सेका, इजिदियो दिकोस्ता, प्रकाश नायक, एडी फर्नांडिस, फिलिप पेराव, रुबियो वाज, पांचू पिशेत, सबजीन डायस. एक बरी दाखवण आमच्या मुखार केल्या. एकदम मोठ्यान ताळयो मारया आमी त्या दोन्ही टिमी खातीर. हाफ टायमाचेर दोन्ही टिमी एक एक गोल करून बरोबरीत आयिल्ले आसा आनी फुडल्या हाफ टायमा भितर जे कितें घडटले ते आमच्या सगळ्यांक एक उमेद दिवन वयतले. आयज ही फुटबॉल मॅच घडोवन हाडपाक फाटलें एक मुखेल कारण म्हटल्यार आमचे गांवचे भुंयपूत जुजेबाब रोड जाणी तियात्राच्या मळार आनी फुटबॉलाच्या मळार आपली योग्यताय सिद्ध करता आसतनाच गोंयचें नांव व्हड केलां. तांचो एका गांवच्या वतीन भोवमान जावचो, गांवांत भोवमान जावचो हो उद्देश मुखार दवरून आमी सगळे हांगा जमिल्ले आसात. सेंट्र सोशल ही संस्था वेगवेगळ्या खेळाक उत्तेजन दिता आसतनाच खेळाच्या मळार जे जाणकारांनी आमकां वाट दाखयल्या प्लेयर आसा जे तियात्राच्या मळार खास करून लायट्स डिझायनिंग आनी कातार गावप ह्या प्रकारांनी आपली कळाशी सिद्ध करता गोंयभर गाजतात. गोंय भायर देशा भायर वचून आपले नाव आनी गोंयचें नाव व्हड करतात. जयजय बाब, तुमचो एक रिक्वेस्ट आसा, तुमचे कडेन कातार आसा जे खासा जुजे बाबाचे एक बरें वातावरण हांगा तयार जावचें हाजे खातीर तुमच्या तोंडांतल्यान तुमच्या सुवादीक ताळ्यांतल्यान ते कातार आमच्या मुखार येवनी ताजे उपरांत आमी आयज भोवमानाची जी कार्यावळ आसा ती घडोवन हाडुया. भरपूर पावस पडो पावसान भिजोन एक वस्तोरी बाबडी दुखानी रडो ती रडटाली सुस्काताली मेलो मुठीचो चेडो पळोवन तुरे तिचे दिसो रडोन ती गाजोई वाडो Sogli
son ती बोग मारताली म्हणून पुवा देवाक पावो कोर संवसारान आनीक आपल्या कोण्णा आपलो मोजो एकटोच कोर भुरग्याक मोज्या तूं मोजताय जाल्यार म्हाकाय व्हरोन मोजोय उगडास कोर पळोवन तिका दिसोन येताले एके मायचो वालो Katana, e padri famoso ya brota e ustoremo di camicia cielo e cosmoga so padre hablo de evangelio del putato garanasa vivo corat matamulo Padri चांगले तुझी वजा चोलोतोर आयकोणी आसा एकूच उपाय ज्या घरांत कोणूच मरोंक ना त्या घरांतली एक वोस काडूंक जाय पयलीं दोतोराच्या घरांत वेता तोच मोन आदार आपल्याक मेवत काय दोतोरूय तिका पोती धाडटा सांगोन बेला मोजो पाय मोरून आसतना गोरना चोवीस तिची फान पडटा padrici coro pietana dice गिन्यान वाटा ह्यो मनशाक संवसारान धाडटा एक दीस वेचेन पडटा देवाचे आपोवणे आडांक जायना म्हणून ती माय सुस्कार सोदता हो संवसार तुझे सासणाचे घर केन्ना करूं तुका मेवचें ना सगल्याक आमकां वचोंकूच जाय संवसारान रावून कोणूच येवंक ना देवाच्या पदवेची मेर ना म्हणटा देवून विसरूंक आमी फावना मोगाळ मनशाक देव पयलीं वता ताचो गुण देव जाणा मोगाळ मनशाक देव पयलीं वता ताचो गुण देव जाणा
ती तुमची मॅरेज पावल्या ताजो ड्रॉ आम्ही करतात. एक सुचोवणी, जल्दी पायचो ड्रॉ जाता तांच्या हातांत जावं बॉक्सांत ही हावजी कुपन्स आसा ती भायर काडात. खेळ पळयता तुमच्या कुपनाचेर जे नंबर आसा ताचे कडेन बी पळयात. तुमचे खातीर 20,000 हांगा रावतात. जल्दी पाय. तुम्ही सगळे रेडी आसतले अशें आमी धरतात. आणि हावजी अजून लोक सोदतात, आमचे बरे मागपी सोदतात, तांचे मेरेन हावजी पावोया. खेळ सोंपचे पयलीं हावजीचो ड्रॉ करुया. गोल कितले जावं 20,000 आमच्या बॉल्सांत पावपाक जाय. तुमची हावजी कुपन तुमच्या हातांत येवनी, पेन जावं काडी तयार आसुनी. एक नदर ग्राउंडाचेर, दुसरी नदर तुमच्या हावजी कुपनाचेर. दोळे ग्राउंडार आसुनी, कान तुमच्या हांगा, आणि एक नदर तुमच्या हावजी कुपनाचेर. जल्दी पाय खातीर नंबर भायर सरता. सगळ्यात पयले नंबर 33 3 आणि 3 33 33 नंबर. जांचे कडेन आसा तांकां तोपात, जांचे कडेन ना ते वाट पळयात. दुसरो नंबर 8 and 2 82 8 आणि 2 82 82 33 82 1 and 8 18 18 1 and 8 18 18. Fourth number is 80 80 80 50 ग्राउंडार प्लेयर खेळतात. 21 21 22 हांगा 5 नंबर भायर सरल्या. कोणाकडे जाल्यार हांगा यात. 33 82 18 50 and 80. And next number is 5 and 6 56 5 and 6 56. जल्दी 5 आणि प्राइस ना, एकच प्राइस. 18 33 56 50 82 80. नेक्स्ट नंबर इज 3 and 7 37. फक्त आवाज पता आहे ना, कुपन काय ते मी तोपिल्ले. अठरा 33 37 56 50 80 82. असा जाल्यार धावट्यात. इफ नॉट six 50 3 80 3 and 7. हावजी कुपन हांगा पावली. आमचे नशीब खंय पावूं ताणें आपले बरे नशिबाचे उजवाड घातले.
फुटबॉल मॅच जाले उपरांत ल्हानसो भोवमान सुवाळो आनी त्या उपरांत नाचुया कुंपासार फिल्म आयचो इव्हेंटाक सपोर्ट केला आमचे आमदार निलेश बाब काब्राल आणि एकदा आम्ही ताळ्यो मारून तांकां देव बरें करूं म्हणया दोन मोठ्यान ताळ्यो काब्राल सरा खातीर पांडुरंग बारेटो जे डायरेक्टर आसात नाचुया कुंपासार आमचे खातीर मुजरत आयज फिल्म घेवन आयल्या एकदम मोठ्यान ताळ्यो तांचे खातीर मारुया आमच्या लोकां खातीर मुजरत ते हांगा आयिल्ले आसात सगळे तयारीन तशेंच बाळकृष्ण ऑर्डरकार उर्फ पिंटी तांणी वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान आयचे मॅचीक आयच्या इव्हेंटाक सपोर्ट केला एकदम मोठ्यान ताळी मारून तांकां देव बरें करूं म्हणया आमी आनी एकदम मोठ्यान ताळी मारून आमचे सगळे प्लेयरा खातीर जे आज आमचे खातीर मजा घेवन येयल्या पळया वाट फुडल्या गोलाची तशेंच आयच्या इव्हेंटाक रितेश बाब चोडणकर हांचो भोव मोठो पालो आमकां लाभला एकदा आमी सेकंड हाफांत गोल जावपा पावना 1-1 गोलान आयची ही मॅच ड्रॉ जाल्या नॅचरली टाय ब्रेकर आसतलो उपकार करून सगळे प्लेयर्सांनी आमच्या ह्या स्टेजीच्या मुखार येवन उबे रावचे दोन ताळयो मारया आमी आयज ज्या मनशा खातीर आमी हांगा जमल्यात तुमची खुर्ची घेऊन सगळ्यांनी हांगा येवचे दुसरे रॉड आनी तियात्राच्या मळार आनी खास करून फुटबॉलाच्या मळार एक आपली वेगळी वळख केली तांकां हांगा भोवमान करपा खातीर आमी आपयल्यात तांची भलायकी बरी ना तरी तांणी उमेदीन आमचे आपोवणे मानून घेतले ते आमचे मदीं आयले आसा एकदा आमी मोठ्यान ताळयो मारयन तांकां येवकार दिवया आनी आमकां खूब मोठी उमेदीची गजाल आमची ही वेदी जी आसा आमची स्टेज आसा तिका बरो फुलोर आयला ती बरी फुल्ल्या कारण ब्रह्मानंद नांवाचे एक साळक ज्या साळकान गोंयचें नांव दिगंगरा पावयले आंतरराष्ट्रीय मळाचेर गोंयाक नामना जोडून दिली ती आज आमच्या ह्या सावड्ड्यात आयल्या आमच्या ग्राउंडार आयल्या आमचे मदीं आयल्या मोठ्यान एकदा ताळयो तांचे खातीर आमचे मदीं शेवेर्द बायना आसात तशेंच अनवल बाब दिकोसा आसात ह्या सारक्या मळार तांणी नांव गाजयला नवे नवे तियात्र घेवन तियात्राचे पालकार जे कितें नवे आसा ते हाडपाचो सातत्यान प्रयोग करतात एकदम मोठ्यान ताळे मारून आमी तांकां येवकार दिवया दुसरे बाबाची फॅमिली हांगा आयली आसा ताच्या खातीर दोन ताळयो तांच्या उपकाराक आमच्या मुखार गोंयभरांत आयले सुमार 40 फुटबॉल प्लेयर आसा एकदम मोठ्यान ताळयो तांच्या खातीर तुमी हांगा आयले आनी आयच्या ह्या सुवाळ्याक तुमी एक वेगळी उत्साह हाडून दिली तुमच्या खेळांतल्या आमचे बरे मागपी ह्या वाठारांतले सगळे आमचे खेळाचे मोगी जे मुजरत आयज तो खेळ पळोवपाक हांगा जमले तांच्या खातीर एकदम मोठ्यान ताळयो आनी फुडें वता आसतना ताळयो मारीत रावया आनी निलेश बाब काब्राला खातीर पिंटी खातीर फिल्म घेवन येवपी बटोळ पारेटो खातीर तशेंच चोडणकार रितेशा खातीर एकदम मोठ्यान ताळयो मारया तांच्या खातीर आमचे मदीं वेदिकेचेर जुवान बाबा आसात प्रसाद बाबा आसा तुझे बाबाचे लागींचे अशे इश्ट दोन ताळे मारून ताका येवकार दिवया सगळ्यात पयलीं मोठ्या भोवमानाचो एक बुके फुलांचो फेस्त आसा मातसो
धावत स्टेजीर यो फुलां रावल्यात तुजे खातीर तुज्या हातांतल्यान आमच्या मानेस्तांक मेरेन पावपाक मोठ्या ताळयोनी जुजेबाब रोडा खातीर जांची उपस्थिती आज आमकां वेगळी उमेद हाडटा ते फुलांचो बुके तांकां येवकार दिवपा खातीर आमचे मदीं जेवेर बाब आसात फुलांचो बुके दिवन तांकां आमचे सुवाळ्याचे मानेस्त ते येवकार दिवया दोन ताळयो तांच्या येवकाराक मारया लेस्ली बाब जेवेर बाब तशेंच अनवल बाब आमचे मदीं आसा तांचे मेरेन एक फुलांचो बुके माने सांग बसल्यात आणि तुम्ही सगळे मोठ्यान ताळयो मारतले जेन्ना हांव रिक्वेस्ट करतलो एलन बाब दिसा आमकां आमच्या वेदिकेचेर येवन एका तेंपार तुम्ही कुडचडे गाजयले आज फुटबॉलाचेरय तुम्ही फोटो मारता आसतना आमकां दिश्टी पडल्या आयज तुम्ही मोठ्या पदाचेर पावले पूण बरी सुरवात तुम्ही करता आसतना कुडचड्याक एक तुमचो घराणो दाखयलो तुमकां आमच्या वेदिकेचेर भोवमानीत तशेंच इंटरनॅशनल लेवलाचेर गोंयचें नांव व्हड करपी डेरिक बाब आमचे मदीं आसा लेक्टर बाब आसा तुमकां भोवमानाची सुवात आमच्या वेदिकेचेर आसा येवचे आनीक सुवात घेवची एलन बाब बऱ्याच तेंपा उपरांत कुडचडेचो मोग तुमचे मेरेन फुलांच्या रुपान मोठ्यान ताळयो लेक्टर बाब ताळयो जावनी लेक्टर बाबा खातीर डेरिक बाबा खातीर आनी आतां असो खीण जे खिणाचे साक्षीदार जावपाक आमी हांगा आयल्या सगळे मानेस्ता मेरेन फुलां मी वायजोन बाब आसा तेवटा बस्ता बाब आसा तांचे मेरेन दोन फुलां पावया आमचो मोग तांचे मेरेन दिवया तुम्ही सगळे जाणात जुजे रोड हे नाव फक्त कुडचड्यार जावं पंटेमळ्यान जावं सावड्ड्या जावं गोंयांत जावं इंडियेक ना ते संवसाराचेर पाविल्ले अशें एक नांव जाणें तियात्राच्या मळार खरें म्हळ्यार एक इतिहास घडयलो गोंयच्या तियात्राच्या प्रकाराक एक वेगळी दिशा दाखोवन तियात्र कसो गिरेस्त एक प्रकार संस्कृती दर्शनाचो हाजी एक बरी दाखोवण आमकां केली त्याच वांगडा फुटबॉलाच्या मैदानाचेर आपली खळाशी दाखोवन वेगवेगळ्या मळांचेर प्रतिनिधित्व केलें गोंयचें नांव व्हड केलें असो एक तियात्र आर्टिस्ट जाणें सुरवाती सावन प्रायजांची खैरात हाडली आमच्या गांवा खातीर वन एक्ट प्ले आसूं जॉन जुजे बाबालो वन एक्ट प्ले म्हळ्यार 100% फर्स्ट प्राइज आनी प्रायजांची कितलीशीच सेरीज ताळयो तांचे खातीर जावपाक जाय कितलीशीच वर्सां कला अकादमीची तिर्यात्र स्पर्धा चडटाली आनी कांय थारावीक नांवां आमकां पयले प्रायज घेता आसतना दिसताले जुजे बाब रोड तियात्राच्या मळार देंवलो बरो फाकीबद्द तियात्र घेवन पणजे पावलो आनी एक कितलीशे वर्सांची परंपरा म्हणून सावड्ड्या कुडचड्यान फर्स्ट टायम ताणें पयले प्रायज हाडले आनी ही परंपरा कितलीशीच वर्सां चालू दवरली प्रोफेशनल तियात्रांतल्यान विलन कसो आसतो विलन म्हळ्यार दुसऱ्याचे पाड घालपी आनी हे पाड घालपी मनशाक लोक कशी गाळी घालतात हे आमकां जुजे बाबाच्या एक्टिंगांतल्यान पळोवपाक मेळ्ळें तियात्रांक पड्डो हाडून प्रोजेक्टरांतल्यान प्रोजेक्शन दाखोवपी हो पयलो तियात्रीस वेगवेगळे ट्रिक्स यूज करपी आपले सुवादीक ताळ्यांतल्यान कितलीशीच कातरां गावन तियात्राची माती म्हणा जावं गोंयचें संगीत जें आसा त्या संगीताक गिरेस्त करपी हो गोंयचो सोपूत हो आमच्या गांवचो सोपूत आज आमचे मदीं आयला अख्ख्या संवसाराचेर कितले कडेन ताजो भोवमान जाला पूण आयच्या ह्या भोवमानाक एक वेगळी
ओप आसा एक वेगळें ताका सौंदर्य आसा कित्याक हो गांवच्या लोकांनी केलो ताजो भोवमान एक मोठ्यान ताळयो आनी ब्रह्मानंद बाबा सारके एक मळबाक तकली तेकोवपी व्यक्तिमत्व आमचे मदीं आसा तांच्या हातांतल्यान आयज आमच्या जुजे बाबाचो भोवमान करपाचो आमकां सोय गेला हांव ब्रह्मानंद बाबाक विनंती करता एक शाल एक श्रीफळ म्हळ्यार नाल्ल जो मोग आमचो आनी एक फुलांचो बुके तांचे मेरेन पावोवचो आनी आमी सगळे साक्षीदार एक इतिहासीक अशे खिणाचे आमी मोठ्यान मागीर ताळयो मारताले आमचो मोग तांचे मेरेन पावयतले जो जे कर्तूब तशीच आसा आनी ही जिद्द नवे तरणाट्याक नवे भुरग्यांक उमेद प्रेरणा दिता आनी ती प्रेरणा दाखोवपी सगळे जाण उबी रावा ह्या सावड्डेच्या भुंयपुताक जाणें संवसार गाजयलो तियात्राचे पार्क गिरेस्त केलो तितल्याच व्हड अशा व्यक्ती अर्जून अवॉर्डी पद्मश्री अवॉर्डी ब्रह्मानंद बाब हांच्या हस्तुकी तांचो हो भोवमान तेका मोठ्यान ताळी लावली एक श्रीफळ आनी फुलांचो बुके खरें म्हळ्यार हो मोग सावड्डे कुडचडे ह्या वाठारांतल्या लोकांचो तांचे मदलोच एक महामनीस जाणें खेळाच्या मळार आसूं कलेच्या मळार आसूं आपलें नांव व्हड करता आसतना गांवचें नांव व्हड केलें एक यादस्तीक तांचे मेरेन एक परत एकदम मोठ्यान ताळयो तांच्या भोवमानाक आज एक समाधान आमकां एक सातित्वता आमच्या गांवच्या सुताक एक हो भोवमान भेटोवपाचें भाग्य आमकां मेळ्ळें तांची जरी भलायकी बरी ना आमच्या आपोवण्याक मान दिवन ते हांगा आयले एका तेंपार आपल्या सुरवातीक काळांतल्यान तांणी तियात्राचो पार्ट घालेलो कितलीशींच कातरां गांव आमची मनरिजवण केली तांची भलायकी जरी बरी ना तरी आमी तांकां इल्लोसो फोर्स करुया रिक्वेस्ट करुया तुमची एक दोन उतरां अजून आमकां आयकुपाची उमेद आसा हांव मायक जुजे बाबा कडेन दितां तांकां रिक्वेस्ट करता एक दोन उतरां तुमच्या तोंडांतल्यान कांयनी आमकां आयकुपाक जाय आज बोलता ग्राउंड केवळ मला खूप ग्राउंड केलं हो ग्राउंडला म्हणजे फुटबॉल सुरू झाला आणि काय तुम्ही उभं असताना थोडा कागद आणून करून आणि यापुढे ते सांगते की जातीला कुठल्या नावाचे तेव्हा असतो देव बरं केलं जुजे बाब आमी तुमच्या वांगडा आसा तुम्ही सदांच आमकां आमच्या वांगडा आयिल्ले जाय एकदम मोठ्यान ताळयो परत एकदा जुजे बाबा खातीर जुजे बाबा कडेन हो भोवमान पावलो मनात एक ब्रह्मानंदाच्या हातांतल्यान ब्रह्मानंद बाबाक आमी कितलीशींच वर्सां गोलकिपींग करता आसतना पळयला गोलां पळयला ताची उतरां खूब फावटी कमी आयकुपाक मेळ्ळा आयज एक बरो सुयोग आयला आमचे मदीं जे आसा तांकां रिक्वेस्ट करता जुजे बाबाक परबी दिवपी तांणी दोन उतरां आमकां सांगची बाबा आपल्या मेंबर्स आपलं सोशल तिथे आम्ही भरून आलेलो असा आय सतीश डिपार्टमेंट फुटबॉल क्लब सॉरी स्पेशलिस्ट इन द नॉर्थ अँड साऊथ जुजे बाबाची फॅमिली आणि जुजे बाबा खाना त्यांच्या खबर एक्चुअली व्हडलो ग्रेट फ्रेंड समजलो आणि हांव ताचो व्हडलो फ्रेंड ताका म्हणल्यार लास्ट इयर ताजो बर्थडे जालो बर्थडे सगळे टॉप फुटबॉलर जाले जाले म्हाका खूब आमंत्रण आयलें पण हांव पावलो ना फॉर सम रिजन्स द नेक्स्ट डे आय वेंट पर्सनली डायरेक्टली टू हिज हाऊस थँक्स फॉर हांगा
took me all the way to his house and we met together, 1-to-1. And he asked me something, I promised him, yes, I'll be with him. He's much and much better than what I saw him last year. I wish all the best for Zubab, a great success and good health. He should recover. I wish you all the best. And thanks everyone who participated today in his honor. God bless you all, everyone. Thank you. तांकां परबी दिता सदांच बरी भलायकी तुमी आमलेल्या तुमकां देव बरें करून म्हणटा प्रमाण बाब एक यादस्तीक आसता एक याद ही शासना खातीर आदल्यो यादी आमच्या मुखार ताज्यो करता एक टी शर्ट जाचेर डेरिक बाबाची लेक्टर बाबाची सायन मारिल्ली आसा सगळे प्लेयरांनी सायन मारिल्ली आसा दोन्ही वटींच्या आणि ताची भेटवण भोवमानान आमच्या जुजे बाबा मेरेन पावता ही एक याद ज्या ग्राउंडाचेर ताणी फुटबॉला सांगाताक आपले जिवीत सारले आणि फुडल्या जिविताक रुपकार दिलो त्या ग्राउंडाचेर तांकां याद उरपा सारकी भेटवण आमी आतां पावोवया प्लेयर्सा कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की सायन केल्ली लेक्टर डेरिक तशेंच दक्षिण गोंयांतल्यान फ्रॉम सावथ मोठ्यान ताळयो जावनी हो अख्ख्या दक्षिण गोंयच्या लोकांचो मोग जुजे बाबा मेरेन आणि एल बाबाच्या हातांतल्यान हो उत्तर गोंयच्या सगळ्या खेळगड्यांनी सही करून आपलो मोग जो उक्तायला टी शर्टाचेर ते उगडास म्हणून तांचे मेरेन पावोवपाक ताळयो आनी एक भेटवण यादस्तीक अशी भेटवण जुजे बाबा मेरेन आनी रिक्वेस्ट करता आमचे जॉन सरां कडेन फुडली कार्यावळ तांणी फुडें व्हरपाक. Well, friends, on this occasion we have quite a number of players who have played with Jose. So may I request all these players to step forward and wave. Vinci, Agnello, just come. Yeah, over there. Just come. Vinci, Washi is there. These are the boys who played with Zemi. I don't have to name whoever, all these ex-Garden Angel, please. Yes, his chocolate companion, Philip. Vinci is there, Agnel Perez is there, Washi is there, very Semi is there, Newton as well, Martin Perez, then now have Babazino, Egidio, Di Costa. Yes, so these are the boys who played with Jose both at the school and at the club level. So now I would request both the teams to come from my right, just he played with Jose both at the school and at the class. We were one of Garden Angel finest players. Philip played, refrain from wishing. This is Washi played for Garden Angel and the club. Napoli. Agnel Perez, Jose's good friend. Agnel Perez, one of Jose's very close friends. Jose, Perez. Yeah, because Newton. Refrain from everybody refrain from wishing it. Just namaste karo, just shake hand, please. Just I have given you the privilege, so just please make sure you don't. So we are not saying good uncle, just Rubio, this is Rubio, Captain Rubio. Eddie Hanchik played for Garden Angel as well. Alan Disab, who brought discipline in the town of Kutsare. Babagnel, Guard, Newton, but a fine volleyball player played for Merchant. So we have lots of national players as well, both for the North and the South team. Yeah, that's better. Nice. Thank you so much. It was a privilege having the North Goa team as well and the South. Big thank you to the captains and the team members as well. Big thank you to you. So you have the privilege. You always have the t-shirt with you. Thank you very much. Requesting the captain of both the teams now to please. We have the winners and the runners-up trophy as well. Fortunately, the South have decided that the North should an amount of 10,000 and a football from the organizers, Centro Boys.
Big hand for the North, led by yes, President Medal winner and the former SP. Privileged to have you, sir. This is the town you have worked. The villagers are proud of you. The North collecting the winner's trophy along with the cash award of 10,000 and a football so that you keep playing. Requesting the captain of the South, Sir Vinci, a gentleman who played with Jose both at the school and the club level, one of Garden Angel's finest footballer. Martha, this Jose Judy to give away this trophy. So Vinci move closer to Jose. Jose and Judy did. Only there. Yeah. Trophy, a cash prize of 10,000 and a football. Judy, you could do the honors of giving the football and the cash prize to the team captain. We'll see one for the album. Yeah, thank you. Thank you so much. Over to Sir Saman. Okay, now we'll have the movie for you all, Natsia Kumbasar. So please stand by. Both the teams, refreshment, Dadillo Asa, Dhoni captain and Matse, he couldn't refreshment after teaming also. We have refreshment boxes and at the substitution bench, the refreshments are. So Alan Subramanian, we have sent refreshment as well. Besides Sir Vinci, make sure everybody gets the refreshment. Neville, Bosco, all come for a photograph now. The organizers are requested to please come for a photograph with the family members of Jose as well, please. Bosco, everybody, Edward Pelle, Mache, everybody come on, all the organizers have a photograph, please. Make some noise! Viva! Viva! These are Centro Boys, the organizers of this exhibition match and the felicitation function. On behalf of both the teams, I extend my gratitude to the teams, the Centro Boys as well, and the sponsors, everybody who were involved in organizing this.